each and every houses. And to our notice, we got in one line only 6 bore wells. So imagine this area, it's so big. How many bore wells we are going to get? आमचो रिसोर्स मरे आणि हे कोण ये नागोवपी आमचे उदक आमच्या तळ्याचो आमचो बांयचो आता ते जेन्ना 100 मीटर वयर वयतले भितर वयतले आणि आमच्यो बांयो आसात तर 20 मिटराचेर जर आमकां उदक मेळटाले जाल्यार आयज तें उदक मेळटलें ना मेळचें ना. तेंच्यो बोरवेल आसा त्यो ते सगळे सोक करतले. हे लायनींग आमी जे उबे आसा न्हू लायनींग प्रत्येक घरान आसा ती बोरवेल आसा हा आणि आमकां जर कनेक्शन जर जाय नळाचें आमकां कितक्यो खस्ता काडच्यो पडटा PWDचे हे मरे सामके ते राजा कांय जाण सांगता आमी दुसऱ्यांकूय म्हणटा पास केला उदक ते पयशे तेंचे कडसून घेवचे ना दुसऱ्या घरांच्यान. इट इज अ बिझनेस. नमस्कार गोंयकारांनो, हांव एना ग्रेशियस. आयज आमी इन्स्पेक्शनाक येयल्या आनी म्हाज्या बरोबर पुलीस प्रोटेक्शन आहा आनी JE हा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहलो आनी WRDचे ऑफिशियल्स आहा. First of all, let me thank the WRD staff who are really working very hard. We always criticize, but now today they are doing a wonderful work by inspecting each and every houses. And to our notice, we got in one line only 6 bore wells. So imagine this area, it's so big. How many bore wells we are going to get? Now I want to tell the people of Dharwadkar, it is not that I am against giving you all water. I am not against your houses, I am not against anything. But I want that as you are paying taxes to the panchayat, to the government, I feel that you should need a water supply. And for that reason I am here, so that you all will get water supply because you all are paying and you have the NOCs of everything. So I request the CM, Har Ghar Mein Jal and Nal. I think this is not proper what you have said, because my villagers over here has not a drop of water. And this will give a bad impact on our Chimbel Lake. All our wells are being dried. Please do not make us dry Chimbel. We want you as per your word, the WRD minister. You are on record, you have given a promise that you will find them. You will see that they are given, you have given me justice for complaining this. I know that it's a very big lump sum of money to be paid to you all. It's a plus point, but that same money can be utilized for their water supply, for a separate pipeline for them. Secondly, from yesterday I am getting phone calls. I am not afraid of my life. I am ready to die for my village. But I would tell, I am not afraid and I will go till the end. Whoever these people have approached and they are being promised, these are false promises just to create a vote bank. Please try to understand this. Come out, fight for your rights, fight for your necessities, and see that you all get water supply, because you all have your Aadhaar card, voting rights, everything. So this bore well is a resource of Chimbel. It is a resource for Chimbel villagers, not for y'all alone. And please do not spoil my lake, the beautiful lake in Chimbel that once was supplying water to whole of Panjim. Still the pipelines are there. You can do wonders of that. That same water can be supplied to these people at least. Please do not misunderstand me. I am not here to take off your rights. I am here to give you all justice. Thank you. Tell us what is the action promised now? What is the inspection done? But is there going to be any action? As per the say of the WRD engineer, who was very present over here, she was very kind enough, and every time I was in contact with her, she has promised me that she will do the first report. She will prove that it was over 70 wells over here, and then she said that they will find them, and that the minister is on record
that they will have to pay the fines. And also I must thank Mr. Prabhu, the electricity department. He has taken a very prompt action. He has disconnected the connection which is misused by these people. So today any disconnection has happened? No, today the JE is over here and he said he will take a report first and then he will do the needful. Because this is not permissible. गोविंद बाब तुमकां कितें सांगपाचें प्रॉम्प्ट एक्शन कशें दिसता आतां एकूच वीक पयलीं तुमी रिपोर्ट केलें. म्हजें नांव गोविंद शिरोडकर. हांव हांगासरली आमची चिंबेल BMC जी आसा ताचो चेअरमॅन, तसोच आमचे वेटलँड जे आसा बाय डिफॉल्ट हांव तेचोय चेअरमॅन आसा. पूण एक म्हणजे सामकी अशा आमच्या खातीर एक सामकी अजाबाची गोष्ट अशी, कारण आयज हांगासर ज्यो कितें बोरवेल मेळयले आसा त्यो वॉर्ड नंबर 7 आनी एकाच वॉर्डान आख्ख्या चिमलांनी हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आणि केन्ना पासून धारवाडकर म्हणटा तेन्ना जेन्ना तेणी हांगासर सगळे हे प्लॉट तयार केले, ना हू इज धारवाडकर? धारवाडकराक खबर ना? इज अ बिग बिल्डर. ताका खबर आसा न्ही की हांगासर उदकाची खूप मारामारी आसा. तुमकां कितें दिसता? तेणी हे जे हांगासर सगळे बंगले बी काडून जे कोण घरां काडून रावल्ले आसा तांकां इन्स्टिगेट करपाक हो धारवाडकर आसचो ना? आसाच. कारण तेणी तांकां सगळे प्रॉमिस तुमचे सगळे आसा न्हय. कारण आमची पंचायत आसा ती विकाऊ. आता पंचायतीक खबर ना? आता हांगासर पंच रावता आमची या 7 वॉर्डाची, हांगासरूच रावता. तिका खबर ना? बाबा हांगासर प्रत्येक ज्या घरान हांगासर आसा ती इलिगल जी बोरवेल आसा त्यो मारलेल्यो आसा आणि थंयसून ते उदक ते एक्स्ट्रॅक्ट करता, कमर्शियल युजाक वापरता, ट्रक भरून व्हरता, टँकर भरून व्हरता. या पंचायतीक खबर ना? खबर आसा, पूण सगळे डोळेजाग करता. आता हांव BMCचो चेअरमॅन, वेटलँडाचो चेअरमॅन म्हणून हांव आतां विचारूंक करता की आतापर्यंत आमकां हेंच्यांनी कितके नागयला आसतले? अरे आमकां हांगासर आमच्या शेतांक उदक मेळना. तुम्ही हांगासर हें हाडली बरोबर, झोपडपट्टी हाडली, आमची शेतां काबार केली, सगळे वाट लायली आमची. आणि हांगासर जर पळयत जर जायत, आता तुम्ही पळय हांगासर चडशे हांगासर आसा न्हू मायग्रेटेड येता, ते आपल्याक तांकां जाय तितके जाणटे त्यांच्या बॉल्सान पयशे घालता आणि ताका जाय तशें करून घेता. ते हे गोंयकारांक एलाउड करचे नासले. हे आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी आता लक्षांत दवरपाक जाय. आणि म्हाजो इतकोच मेसेज आसा आता CMांक, तसोच WRD मिनिस्टर जो आसा तांणी काल स्टेटमेंट केला की प्रत्येक हितूनचे आमी व्हेरिफिकेशन करतले म्हणून, आणि करपाकूच जाय. ना तर हे उदक जे आसा आमच्या भितर, जशें आतां एनान म्हटलां त्या प्रमाणे, हो आमचो रिसोर्स मरे. आणि हे कोण हे नागोवपी आमचे उदक? आमच्या तळ्याचो, आमचो बांयचो, आता ते जेन्ना 100 मिटर वयर वयतले, भितर वयतले, आणि आमच्यो बांयो आसा तर 20 मिटराचेर तर आमकां उदक मेळटालें, जाल्यार आयज तें उदक मेळटलें ना? मेळचें ना. तेंचे बोरवेल आसा त्यो ते सगळे सोक करतले. आमी पडले हेचेर. हे सगळे जे आसा CMान हेच्या म्हाका दिसता बरे तरेन कॉग्निजन्स घेवपाक जाय. आणि WRD मिनिस्टर खूब बरो हे केलो, स्टेप घेतला WRD मिनिस्टरान. अथवा हांगासरलो जो WRDचो सगळो जो स्टाफ जो आसा, आता पळयला हे लायनींग आमी जे उबे आसा न्हू, लायनींग प्रत्येक घरान आसा ती बोरवेल आसा. हा, आणि आमकां जर कनेक्शन जर जाय नळाचें, आमकां कितक्यो खस्ता काडच्यो पडटा PWDचे. या मरे सामके ते राजा. काय जाण सांगता आमी दुसऱ्यांकूय म्हणटा पास केला उदक, ते पयशे तेंचे कडसून घेवचे ना दुसऱ्या घरांच्यान. इट इज अ बिझनेस. बोरवेल हांवें मारला म्हणटलो तो. हांवें 4 जाणांक कनेक्शन दिलें हांगासर.
जशें तुम्ही नळाचे उदक हे पैसे भरता नळाच्या उदकाचे ते हेजे उदकाचे पैसे म्हाका भरतूंक म्हणजे ना खर्च आपणी केला म्हणटलो. तर म्हाका इतकें सांगपाचें आसा आतां की आमचें जें गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तेणी आतां तरी दोळे उगडचे. हांव नको कदंबा प्लॅटोचेर कितक्यो बोरवेल आसा त्यो 2 पानाचे कितें म्हणटा ते ट्री कसली गोतून डबल ट्री आनी कितें तेवटेंच्यान जें सगळें कितें आसा पळय काय न्हू. अरे कदंबाचेर उदकूच ना मरे तांकां खंयचें उदक वापरता सेम गत अशीच. आणि माझ्या माहिती प्रमाणे हांगासरलो एक हेजो पंचायतीचो पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर आसलो तेणी तर आपल्या स्वताच्या घरान मारला बोरवेल आनी तेजे वरसून हें काडला आपलो बंगलो काडला. हे पंचायती खबर आसपाक जाय. Please like, share, subscribe to Alert Goans.